JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. 70 वाठारांत ह्या दिसांनी जे पिवपाचें उदक मेळटा त्या नळाच्या पिवपाच्या उदकान किडे मेळपाचे प्रकार जे आसा ते वाळपय, मावशी आणि झरम्या ह्या वाठारांत उप्रासलेले आसा. एकंदर ह्या 3 घटनांनी पिवपाचें उदक जे आसा हें सुरक्षीत आसा काय ना हे प्रश्न निर्माण जाल्ले आसा. पिवपाच्या उदकान किडे कशे येयले हे जे आसा तेची चवकशी करपाच्या नदरेंतल्यान जे PHE आसा, पब्लीक हेल्थ इंजिनियरींग, PWDचे डिपार्टमेंट, तेंची जबाबदारी आसा. जे उदकाच्यो टांक्यो आसा तेंची योग्य वेळार निगा राखली गेली ना, स्वच्छता नितळसाण राखली गेली ना जाल्यार ह्या टांक्यांनी किडे जावपाची शक्यता आसा. किंवा ह्यो टांक्यो उगड्यो आसल्यो काय कितें त्या दृश्टिकोनांतल्यानूच चवकशी जावपाक जाय. पूण ह्यो ज्यो 3 कडेन घटना घडलेल्यो आसा तेतूंतल्यान स्पश्ट जाल्लेलें आसा की हे जे किडे आसा ते नळाच्या पायपांतल्यान येयल्या काय टांकयेंतल्यान येयल्या काय हेर गजालींतल्यान येयल्या हाची रितसर चवकशी जावपाक जाय. लोकांनी हे जे पिवपाचें उदक आसा तेचो वापर जो आसा तो करच्या पयलीं खूब जतनाय घेवप गरजेचें आसा. कारण अशा उदकाचो वापर जो आसा तो अन्न शिजोवच्या खातीर किंवा पिवपाच्या खातीर अजिबात करपाचो ना. आता ह्या उदकान जे किडे निर्माण जाल्ले आसा ते कसले किडे ह्या दृश्टिकोनांतल्यानूच अभ्यास जावप, संशोधन जावप चड गरजेचें आसा. ह्या उदकाचे नमुने जे आसा ते घेवन अस्नोडा हांगासर वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा थंयच्या लॅबोरेटरींत तेची चिकित्सा जाली काय कितें किंवा ह्या प्रयोगशाळेंत तेची चिकित्सा जाली काय कितें ह्या नदरेंतल्यानूच विचार जावपाक जाय. किंवा हे जे नमुने आसा ते पुणे सारक्या शारांत धाडून एकंदर ह्या सगळ्या गजालीक कसली कारणां आसा जपसालदार त्याचो विचार जावप गरजेचें आसा. एकंदर पिवपाचें उदक जें आसा हे 70 वाठारांत असुरक्षीत जाल्लें आसा आनी त्या संदर्भांतल्यो तक्रारी ज्यो आसा त्यो हाच्या पयलीं खूब वेळा आयकूंक येयल्लेले आसा. विधानसभेनूय थळावे जे आमदार आसा तेंच्यांनी हो विशय जो आसा तो मांडलेलो आसा आनी गोंय सरकारान ह्या विशयाच्या संदर्भात खोलायेन तपासणी करप चडांत चड गरजेचें आसा. The voice for Goy.